लाईव्ह पळयतात ह्यो झगड्यो चालूच आसा। नेमके कितें जाला हे काय कळंक ना। बाबा कितें जाला रे? कितें जाला रे? कितें जाला? विचारता मरे तू बेश्टो वाद कितें घालता? हे पळय आमी हांगा हे पळयतात लायव्ह हांगा कितें तरी झगडी जाल्या पूण नेमकी कितें जाला हे कांय कळोंक ना अजून आमकां। बाबा कितें जालें रे? कितें जालें? हां कोण हाडलें? कितें जालें तर नेमकें? हांगा अश्यो झगड्यो चालू आसता। हे सगळे हांगातले जे बंगारा समाजाचे नांव घेयना पूण हांगा जे रावतात ते हो नाको जाल्लो आसा। हांगा ह्यो झगड्यो अश्यो डेली चालू आसता रातचे उशिरा पर्यंत। हे गाडे हांगा सुरू आसल्या कारणान हो एक हांगा झगडी जावपाक कारणीभूत अशें म्हणटात की आतां आमकां म्हायती मेळ्ळ्या त्या प्रमाणे कोणी तरी कोणाचे तकलेर बाटली फोडला। पुलीसूय हांगा येयल्ले पूण पुलीस थंय भायले भायर तांकां मेळ्ळे सेटींग केलें आनी गेले। नेमकें कितें जालां हें कोणाक कांय खबर ना। हे रातचे उशिरा पर्यंत अशे हे गाडे चालू आसता हांगा। ताका लागून प्रत्येक ठिकाणाचे लोक हांगा येतात। हे आमी हांगा आसा मिल्टन सर्कल। कितें जाला? बाबा कितें जाला? कितें जालें? कितें जालें हांगा नेमकें? हांगा रे बाबा कितें जालें?